कसो कितें इन्सिडेंट जालो काय म्हणटा हो? आमी मातशे लेट पावले रे, म्हाका खबर ना. हांगासरल्यान येयलो म्हणून आमी हांगासर येताले तेन्ना आमी पळयलो, पळय जाल्यार तो पडलेलो आशिल्लो ऑलरेडी. हांगासर स्टंट बी चालू आसता रे रातचे बितचे, तेच हांगासर मातशें लक्ष घालपा जाय पुलिसांनी. हो कितें बरो स्पिडीन आसलो गाडी मोटरसायकल? म्हणल्यार आमी ताका पळोवंक ना, पण ताका कळटा पळयत जाल्यार. गाडयेचो इम्पॅक्ट जर पळयत, सगळे टायर तेगेले गेल्या आनी रिमा सुद्दां बँड जाल्या. डिस्क बीन सारकें फुटोन गेला म्हणटा सारकें. फूल गेला. ताका कांय जीव ना, तो गेल्लो ताका पळयल्यारूय कळटालो. ताणें तोंड दिसता काडून त्या पोलाचेर बी मारला आसतलें, सगळें चेपला. सो हेज्या पयलीं हांगासर हें जाता, स्टंटबाजी जाता काय म्हणटा? हय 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 रातचे. पळयत जाल्यार भुरगे ओपोजीट डायरेक्शनांतल्यान सुद्दां येता, हांगासरल्यान स्टंट मारीत वता टायर वयर काडून. तसलें खूब चलता हांगा रातचे, रातचे स्पेशली. हो आतां कितें करतालो ते आमकांय सारकें खबर ना, स्टंट करतालो काय कितें, पण फास्ट आशिल्लो इतलें सारकें. कोण वांगडा बीन आशिल्ले तेज्या कोण? काय आयडिया ना. ना न्ही? म्हणजे आमी पळोवंक ना न्ही.